सोदून आसा मेटा तुवे सोलून गेली आयकूंक आशेता उतरां तुवे उलयली केदना बोगीन मैपास तुज्या पवित्र हातांचो विसरचो ना उगडास तुज्या मोगाळ कृत्यांचो कोवळ्याला बैल पासवो सोरो जिविताचे उदार गायांक जतन पिडेक वोकार अस्कतायेन सकत ताळणे पासांक पातका घासांक म्हाका शाबीत सांबाळ कश्टा दुखान मोरणा आखान लाभोय कुरपादारार सोदून आसा मेटा तुवे सोलून गेली आयकूंक आशेता उतरां तुवे उलयली केदना बोगीन मैपास तुज्या पवित्र हातांचो विसरचो ना उगडास तुज्या मोगाळ कृत्यांचो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकपद तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो सद्या काळाच्या 11व्या आयतारां सोम्या जेजू क्रिस्तचो सॅक्रिफीस क्रिस्तचो संभ्रम जावन भेटयत आसतना आज आपांच्या सांताक भाग्यवंत आंतोनीक देवान आमचो मजतदार दिल्ल्या खातीर दिनवासनेच्या बोगणांनी ताका आमी आर्गां दिवया. ह्या पिडेस्त संवसारांत संत आंतोनीची बळवंत शेकाय आमकां गरज आसा. संत आंतोनी आमा पासत विनंती कर म्हणलें मागणें सोम्याचेर आमचो विश्वास सोडोवन दी. काकुळदार सोमी संताच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं ताची दयाळ्याची दिश्ट आमचेर घालून दी. सोम्याची काकुळत आमकां जाय. आमची पातकां आमी वळखून घेवया बक्षणे मागया. देवाचें उतर आनी आमचो आत्मीक संभ्रम कुरपेचो शिवर आमचेर वतून दी. देवा लागीं बक्षणे मागून आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध.
ह्या पासोत बेगीवन सदांच अंकवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकोळट करूं आनी आमची पदकां बक्षूं आमकां ससनाच्या जिविता पावो. आमेन. सोमिया काकोळकर, सोमिया काकोळकर, क्रिस्ता काकोळकर, क्रिस्ता काकोळकर, सोमिया काकोळकर, सोमिया काकोळकर. महिमा देवा ओंसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा सोमसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सर्पोद्वेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता. सोमिया देवा देवाचे शेळये, तूं संसाराचे पाप काडताय. आमची काकोळट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थना. सर्वेस्परा ससनाच्या देवा, तुवें पादुआच्या भाग्यवंतांतुनी करया बाबर तसो हुशार प्रसंग दा आनी गरजे खातांत असलेल्यांचो तीर भरवसो करून दिलोय. तुजो पटलाव करूंक, जेजूचो पटलाव करूंक आमी शिको आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळो. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रचबट चलयता. ससनाच्या ससना. आमेन. एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, देवदाराचे तेंकलेसो ताच्या बोव उंच फांट्याचो एक तोरनो कोंबरो हांव काडटलो आनी तो एका उंच आनी उन्नत पर्वतार लायतलो. इस्रायेलाच्या पर्वताच्या शिखराचेर तो लायतलो. ताका फांटे फुटतले आनी तो फळां दितलो.
एक मजबूत देवदार तो जातलो. जिन्साची सुकणी ताचे पोंदा वस्ती करतली. पाकाट्याची अरयेक जिवी ताच्या फांट्याचे सावळेक आसरो घेतली. तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण शेतांतल्या सगळ्या रुखांक कळीत जातलें. उंच रूख हांव सकला हाडटां आनी ल्हान रूख उंच उबारतां. पांचवो रूख बावयतां आनी बावलोलो रूख पालेसो करतां. हांव सर्वेस्पर उलयलां. हांव तें सिद्ध करतलो. देवाचे उतार, देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्परा तुका दिन वासूंक फावो, तुका दिन वासूंक फावो. सर्वेस्परा तुका दिन वासूंक फावो, तुका दिन वासूंक फावो. सर्वेस्परा तुका दिन वासूंक तुज्या नांवाची गीत गाजोवंक फावो. फांत्यार तुजो मोग आनी रातीचें तुजें विश्वासीपण वर्णूंक फावो देवा. सर्वेस्परा तुका दिन वासूंक फावो, तुका दिन वासूंक फावो. नितीवंत काजरा माडा परी वाडतलो, लेबानोनच्या देवदार रुखा भाशेन वयर चडतलो. सर्वेस्पराच्या घरांत रोयलेलें तें आमच्या देवाच्या आंगणांत वाडतेले. सर्वेस्परा तुका दिन वासूंक फावो, तुका दिन वासूंक फावो. प्रायचितरी फळ दितेले, सारान बरोवन पाचवे जावन उरतेले. सर्वेस्पर नितीवंत म्हूण पासारतेले. तो एकलोच म्हजें खडा, ताचे थंय ना कपाट. सर्वेस्परा तुका दिन वासूंक फावो, तुका दिन वासूंक फावो. सर्वेस्परा तुका दिन वासूंक फावो, तुका दिन वासूंक फावो. सा पावलून कोरिंतकारांक बरयलेल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. ह्या पासत आमी सदांच धैर्यान जियेताव. आमी कुडींत वस्ती करीसर सोम्यातावन पयस आसाव म्हूण आमी जाणाव. कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांचे दिश्टीन न्हय, बगर बावार्थाच्या उजवाडान चलताव. आमचें धैर्य विशेश देखून आमचें हें कुडीचें बिडार सोडून सोम्याच्या घरा वचून रावचें बरें म्हूण आमकां दिसता. देखून आमी सोम्या सोबे आसूं वा ताचे तावन पयस आसूं, ताका मांडवण चलचो आमचो एकच उद्देश. कुडीच्या जिवनांत केल्ल्या बऱ्या वा खोट्या कामांचो प्रतिफळ आपणाक लाभचे खातीर अर्येकल्यान देवाच्या निती आसना उजीर जडतेक उबें रावचें पडटलें. देवाचे उतार.
देवाचे वोडुपकार. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. उत्तर तुझे सौम्या दिवो मोजा मेटा प्रकाश फांकोते मोजा दिसपडत्या जीवना. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो. तुमच्याही सवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्तची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजून परत्यान म्हळें, देवाचें राज हे परी म्हणयेत. एक मनीस आपल्या शेतांत बी वमता. दीस वा रात तो न्हिदून आसूं वा जागो आसूं तें किर्लात आनी वडटा आनी हें कशें म्हूण तो नेना. भूंय आपले स्थकींच फळदिशें करता. पयली पालवी उपरांत कणस शेके कणसान भरलेली दानी पूण वळ पिकतेस ते लुमच्याक तयार जालां देखून तो कोयती लायता. तो म्हणा लागलो, देवाचें राज आमी कित्याक सरी करयेत वा खंयची वपार दिवन आमी तें चित्रवेत. तें सस्वच्या बिया बरी म्हणयेत. मातयेंत वंपलेल्या वेळार ते भुंयत रोयलेल्या सर्व बियांकणा प्रास ल्हान, पूण वमतेस तें किर्लोन वाडटा आनी सर्व झाडां प्रास तें व्हड जाता आनी व्हड फांटे सोडता. अंतरळाची सुकणीं येवन ताचे सावळेक गुंटेर बांदतात. असल्या सबार वपारांनी लोकांचे समजणे ते कित उलोवन जेजू तांकां शिकयतलो. वापारी विणे तो तांचे लागीं उलयनातलो, तरी पूण आपल्या सिसांक विंगड घेवन सक्कड तो सोडोवन सांगतलो. देवाचें उतर. वाखाणी तुका क्रिस्ता. जेजू ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो, ये संत आंतोनी बापा, तुवें आजापा केलीं तेरा सोदवें कर भक्त आमच्या आमा पापयांच्या घरा. भगवंत संत आंतोनीक विनंती करून हे मागणे आमी हर एका मंगळारा तेर्स जाल्ल्या उपरांत म्हणटले हांव. आनी आतां ही सबार संत आंतोनीचे भक्त हे मागणे करतात आनी हे मागणे आमच्या घरांनी खंडीत चालू आसतलें. मारेकार कोवीद पिडेसो वोस लागल्या ह्या संवसारांत
सांत आंतोनीन ताच्या बलिश्ट मजतीन 14वें आजाप आमच्या घरांनी मात्र नाही, हर एकल्याच्या वैयक्तिक जिवितांत करून दी म्हणली आशा खंडित जावन आमचे ते आसतली. घरांत, संस्थांत, कॉवेंतांत, आश्रयांत आनी समाजेंत एकल्याक पिडा लागल्यार परिणाम सगळ्यांचेर पडटात अशें आमी असाहेक जाता. कावजेणी चडटा आमची, एकसुरी जाता. देखून आमकां हर एकल्याकी संत भक्ताची, मरी मायेची, राखून बडव्याची मजत कुमोक सांगाच जाय. सांत आंतोनी आपल्या हर एकल्याच्या कुटुंबांत तशेंच हर एकल्याच्या जिणेंत 14वें आजाप करूं. बागेबंद सांत आंतोनी ताच्या मरणाच्या तडीर आसतना ताच्या कटल्या भोंवतणी फ्रांसिस्कन प्रादभाव जम आसले. ब्रदर लॉरेन्झो तांचे पैकी एकलो. तो आंतोनीक पळोवन अशें उद्गारलो, निजायकी आंतोनी मोयजे बरी जियेलो. हें आयकून आंतोन सांगता, प्राद लोरेसा तूं कितें सांगताय? हांव मरण पावून सर्गाक वेताना, देवाक पळयतना देव म्हाका कित्याक मोयजे बरी जिवंक नाय म्हूण विचारचो ना. बगार देव विचारतलो, आंतोन कित्याक तूं आंतोनी बरी जिवंक नाय? हर एकल्याकी आपले आपले मिसांव जबाबदारी शेवट देवान दिला आनी आमी त्या प्रमाणे जिवंक जाय म्हणली एक बरें लिसांव सांत आंतोनी ताच्या प्राद भावांक मरच्या पयलीं दिता आनी तीच शिकोवण आम्हा सर्वांकी आज लागू जाता. सांत पावलो कोरिंथीयर ह्या दुसऱ्या पत्रांत, आयच्या लितुर्दीच्या दुसऱ्या वस्पांत आमचो एकच उद्देश देवाक मानवून चलचो म्हणटा. आमचो एकच उद्देश देवाक मानवून चलचो म्हणटा. आनी सांत आंतोनी देवाक खाल जावन देवाक मानवंत जियेलो आनी ताका सोम्यान सबार देण्यांनी भरलें. पाप साहेब ग्रेगरी 9व्यान एक दीस सांत आंतोनीक सर्मांक सांगूंक आपयल्लें रोमाक. आनी ते दीस आजापां करचो फ्रांसिस्कान प्राद रोमाक येता म्हणली खबर आयकल्ली. सुमार 30,000 लोक जमा जालो आनी आंतोनीन सर्मांव सांगल्ल्या वेळार ताची ती उतरां लोकांक तांच्या तांच्या भाशेन आयकलें आनी लोक तें समजलें. हें घडीत रोमांत एका रितीचें फेंतकोस्त जालें, एक व्हड आजाप जालें आनी त्या आजापा वरवीं सबार जाणांनी जेजूक आपणायलें आनी ते जेजूक पातये लागले आनी आंतोनीन त्या शर्मावा मुखांतर सबार लोकांक जेजू चरशीं हाडलें. सांत पावला प्रमाणे आत्मीक दणी सबार आसात. सांत आंतोनीक जणवायेन उतर प्रगट करचें.
अर्थ करून विवरण दिवचें देणें, विशेष भावार्थ देणें, लोकांची पिडा गूण करचें देणें, आश्चर्य करचें देणें, प्रवाद करचें, तशेंच विचित्र भाशांनी उलोवचें देणें, अशें कॅरिझमॅटीक गिफ्ट्स म्हणटा आमी. ही सगळीं देणी देवान ताका फावो केल्ली. ह्या देण्या मारिपात ताणें सौम्याच्या नांवान देवाच्या महिमेक दुबळ्यांच्या, पिडेस्तांच्या, तशेंच गरजेवताच्या बरेपणाक ही देणी वापरली देखून तो देवा मुखार आनी ह्या संवसारी वर्तो जालो. एझेकियल प्रवादी आयच्या पयल्या वसपांत मजबूत देवदार रुखा विशयांत उलयता. कीर्तनगार आयच्या किर्तनान सांगता, नितीवंत मनीस देवदार रुखा भाशेन वाडटलो. नितीवंत मनीस देवदार रुखा भाशेन वाडटलो. तो बलिश्ट रूख देवाच्या आंगणांत वाडटलो. नितीवंत, भगेवंत, भक्तिवंत, देवाच्या मोगान भरिल्लो सांत आंतोनी देवाचें उतर परगट करून सुवार्ता परगट करसो एक व्हड देवदार रूख जालो आमच्या इगर्ज मातेंत. सुवार्ता परगट करतना ताणें पिडेस्तांक गूण केलें, आश्चर्यां केलीं आनी पातक्यांचें मन परिवर्तन केलें. हेरेटीक फाटी आयले, धर्मविरोधी सूख वळखून घेतले. हें सक्कड घडलें केवल 10 वर्सांनी. फ्रांसिस्कन प्राद आनी याजक जावन सांत आंतोनीन सोम्याची सुवार्ता परगट करतना आनी विशेश जावन कुमसार आयकतना ताणें सबार बरीं कामां केलीं. आत्मीक दैवीक सकत ताणें लोकांक कुमसारा मुखांतर फावो केली. हांवें कसलीं बरीं कामां करी जाय? एकल्यान सांत आंतोनी लागीं विचारलें. सांतान जाप दिली, सक्कड कामां समासमा न्ही, सक्कड कामां बराबर न्ही. अब्रामातय सत्कार करचो शेगूण आसुल्लो आनी देव ताच्या सांगाता आसुल्लो. एलियान होरेब दोंगराचो मौन वातावरण पसंद केलो आनी हळू आवाजांत ताका देवाचो ताळो आयकलो. दावीद कलतो जालो आनी देव ताचे सांगाता आसुल्लो म्हणलें आमी परण्यासल्ल्यांत वाचतां. तशेंच नितळ काळजान आसुल्लो कसलोच मतलब नासतना कितें करूंक तूं आशेताय तें तूं कर आनी देव तुजे लागीं तुजे संगी आसतलो. नितळ मनान आनी अखंड भरवशान सांत आंतोनीन ताची आत्मीक देणी भरपूर मापान सुवार्थ परगट करूंक वापरली देखून पवित्र सभेन इव्हँजेलिकल डॉक्टर म्हणून ताका बिरूद दिलें. सुवार्थ परगटणेचो दोतोर म्हणलें बिरूद ताका दिलें. हेरितांक परिवर्तनांक एक घट हातेर तो जालो देखून ताका हॅमर ऑफ दी हेरेटिक्स म्हूण लोक आपयतलो.
आजापांचो आनी आसार्यांचो सांत निष्कळपणाचें फूल पिडेस्तांचो वैज बागेवंतपणी परजळीक नेकित्र निरापराधीचे बाचावी देव जणवायेचें मंदिर अशें विविध नांवांनी ताका मान करून सांत आंतोनी तूं आमचे खातीर माग म्हूण मागतना ताच्या विनवणे वरवीं मागल्लें आमकां फावो जातलें म्हणलो बरोसो आमकां आसा. ताच्या एका सर्मावांत सांत आंतोनी अशें सांगता, तुमचें जिवीत फळ दिवच्या रुखाबरी जायजय शिवाय सोम्यान शिराप घाल्ल्या अंजुराच्या रुखाबरी न्हय. तुमचें जिवीत फळ जावच्या रुखाबरी जायजय शिवाय सोम्यान शिराप घाल्ल्या अंजुराच्या रुखाबरी न्हय. आमची आत्मीक जिवीत एक सासवाच्या बिया बरी. कशें सासवाचें बी किर्लोन वाडटा तशेंच आमकां दिल्ल्या आत्मीक देण्या मारिफात आमच्या आध्यात्मीक जिणेची वाडावळ जाता आनी तें जिवीत देवाक मानवून आनी हेरांक पेल्यांक गरजेवेतांक फायद्याचें जावं सांत आंतोन एक बागेवंत आदर्श जावन आसा. ताचे परी गरजेवतांक पावोवंक पेडेस्तां खातीर तिरासणेन मागोवंक बिरमोत पावोवन ससाय आनी बुजवण पाटोवंक आमचें थंय आसचें भक्तीपण, आमचें थंय आसचें मनशापण, बरेंपण आनी शेगूण आमी वापरया. आमच्या उदारपण आनी बऱ्या मना वरवीं भावार्थ आनी पातळी वरवीं सांत आंतोनी आमच्या कुटुंबांत तशेंच आमच्या खासगी आनी वैयक्तीक जिवितांत सौदावें आजाप करून दी. ये सांत आंतोनी बापा, तुवें आजापा केलीं तेरा सौदावें कर भोगता आमा पापयांच्या घरा. सांत आंतोनीचें फेस्त आमी उल्हासून आचरसिता. आमच्यो गरजो, आमची मागणी सांताक आमी समर्पिता. अशें मागता आसतना म्हज्या आनी तशेंच तुमच्या घरांनी ह्या वेळा सांत आंतोनी सौदावें आजाप करूं. आमेन. पावर्तची उसरणी सतमंतान देवाक सर पदवीधरा बापाक सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभोवलो, अंकवार मुरयेंतान जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार सोडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसाणें, कुडीचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. मोगाचें नोम पवित्र स्नाना उदेशी आमकां लाभल्या भावार्थाच्या देण्यान सर्गीय आसच्या आमच्या बापाक विश्वासान उलो मारून सर्व आमची प्रार्थना ताचे समोर दवरया. तुमचे जबाब
बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. बापा पवित्र सभेचे मनियारी जावं तुवें विसून काडलेल्या पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तांचे जिणे पयनार तुजो आदार सोदूंक आनी आपले ताबेन दिल्ल्यांक भावार्थान वाडोवंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या राष्ट्राच्या सर्व मुखेल्यांनी तांचे ताबेन दिल्ल्या लोकांक प्रगतीपर कामां मुखांत्र भरवोसो दिवंक आनी लोकांचें बरेपण आशेवन निस्वार्थी मनान वावर कर समाधानाचें राज बांदूंक उजवाड लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. जिणे पयनार विविध रितीचे अडचणेक संपडून कश्टोनासच्या भावा भयणींनी भावार्थाचें देणें होगडाय नासता खऱ्या भावार्थान तुका साक्ष जावं जियोवंक तांकां आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. प्रगतीचे धांवणेर आजच्या आधुनीक संवसारांत संवसारी बोलोवण्यांक आमच्या युवा जनांनी आनी भुरग्यांनी बली जायन अशें बगार ससनाच्या जिविताच्या बरवशान तांचें जिवीत रुपीत करूंक तांकां तुजी कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. सांत आंतोनीच्या मजतीन अस्पत्रेंत तशेंच घरांनी आजच्या सर्व पिडेस्तांचेर तुजो स्पर्श लाभय. तांची भलायकी तांकां फाटीं दिवं जाय जाल्ली सोंसणीकाय त्राण आनी घटाय फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. सांतोनीच्या मजतीन आस्पत्रेंत तशेंच घरांनी आजच्या सर्व पिडेस्तांचेर तुजो स्पर्श लाभय. तांची भलायकी तांकां फाटीं दिवन जाय जाल्ली सोंसणीकाय त्राण आनी कृपा लाभय म्हूण आमी मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी दयेन आयक आनी आमकां दिसपडतें बाबरत्यांत वाडोवंक आनी तुज्या मोगान जियोवंक फावो कर. तूं जियेत आनी रास चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. काणिको ह्यो मोगाळ बापा त्यो तुजे महिमेक समर्पिता. मोग आमचो बापा सवे आसा स्वीकार कर म्हूण आमी मागता. के बापा के आमकां काणिका सवे आमकांच दिता. दी कृपा व्हड मापा फावो जावं जाग सर्गी सुका. कश्ट वावराचो फळ हो अर्पिता. सुख दूख तुजे मतीर हाडता. तर पडो आमचेर तुजे बेसा. एक जावं तुजे थंय आशेता. के बापा के आमकां काणिका सवे आमकांच दिता. ती कृपा व्हड
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यांनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आखे पुबिसबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, तुजे मुखार ही देणी आमी हाडून आयल्या. ताचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळताय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी आत्म्याच्या पोशणा गरजेचें काण जेवण सदांच आमकां फावो कर. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसू. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारताव. सर्वे इस्पोरा आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वे इस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळयांनी सर्व ते जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वचोंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेष्ठ शेगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाची तूं तांकां साक्षी करताय. जशें सोडवणेचो फळ आमकां लाभल्या त्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आतां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय सर्वे स्पोराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, करोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणता. कित्याक तुजे तान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्र आत्मेचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तान आसतेम ते पर्यान तुका एक निर्मळ बटवणी करच्याक एक खाशा पर जातूं जमेत आसाय. देखून बापा, कलतेपणी आमी हे मागणे करता. तुका भेटोवच्या आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जमच्याक तूं पवित्र कर. तशेंच ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता. तो परदीन जालो ते राती ताणें वुंडो घेतलो. तुका दीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें,
हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकांचें भक्षणें मेळच्याक, तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशा पसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासा करात. Havat sa got pargatuya. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता, तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगडता, तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अद्रेकता. बापा आमच्या सोडवणे पसो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणासो, ताच्यानंत परी पुनर्जीवनपणास आनी सर्गार सडणेसो आमी भक्तीपणी उडास करता, आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसां. देखून आमी उपकारी काळजांनी हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान बर आनी जेजू सभे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका बटयलेलें सासणीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत आमकां मरयेच्या तुज्या भाग्यवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भाग्यवंत सांत आंतोनी, भाग्यवंत फ्रांसीस, क्लारा, पाद्रे पियो आनी समेस्त भक्तां संगातान तुवें विंचून काडलेल्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांचे विणणसो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या, पीटर पौल सल्डाना आमच्या गवळी बापाच्या संगाता, पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मण्यारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत तूं वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक वावरतांत आनी प्रिती मोगान थेर कर. तुजे हुचीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दायेन आयकून घे. कनवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयण्यांक आनी तांचे इश्टगतींत ह्या संवसारांत अंतरलेल्या समेस्तांक
माय पासान तुझ्या राजांत घे ते आमी तुजी महिमा बघून ससनाक ददोश जाताल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बरो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडोंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोनरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान आत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भावताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रजबट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणांत आपयल्यांत आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली.
ಜೀವನಕ್ಕೆ ಹೊಸ ಶಕ್ತಿ ತುಂಬಿದೆ, ಬಾಳಿದಕ್ಕೆ ಹೊಸ ಅರ್ಥ ನೀಡಿದೆ ಓ ದೇವನೇ. ಈ ದೀನನ ಮೇಲೆತ್ತಿ ಪಾಲಿಸಿದೆ, ಸ್ವಾಮಿ ನನ್ನನ್ನು ಕರುಣಿಸಿದೆ. ಅಂದಗೆ ಕಂಗಳ ತಂದವನಿ, ಹೆಳವಗೆ ಕಾಲ್ಗಳ ನೀಡಿದೆ ನೀ, ಮೂಕಗೆ ಮಾತನ್ನು ಕರುಣಿಸಿದೆ, ಪಾಪಿಯ ಬಾಳನ್ನು ಬೆಳಗಿಸಿದೆ. ಚರಣದಲ್ಲಿ ನಮಿಸಿದೆ ನಾ, ಶರಣೆನ್ನುತ್ತಾ ಬೇಡಿದೆ ನಾ. ಓ ದೇವ ಹೂವಾಯ್ತು ಈ ಜೀವನ, ಓ ದೇವ ಹೂವಾಯ್ತು ಈ ಜೀವನ. ಜೀವನಕ್ಕೆ ಹೊಸ ಶಕ್ತಿ ತುಂಬಿದೆ, ಬಾಳಿದಕ್ಕೆ ಹೊಸ ಅರ್ಥ ನೀಡಿದೆ ಓ ದೇವನೇ. ಈ ದೀನನ ಮೇಲೆತ್ತಿ ಪಾಲಿಸಿದೆ, ಸ್ವಾಮಿ ನನ್ನನ್ನು ಕರುಣಿಸಿದೆ. ಜೀವನಕ್ಕೆ ಹೊಸ ಶಕ್ತಿ ತುಂಬಿದೆ, ಬಾಳಿದಕ್ಕೆ ಹೊಸ ಅರ್ಥ ನೀಡಿದೆ ಓ ದೇವನೇ. ಈ ದೀನನ ಮೇಲೆತ್ತಿ ಪಾಲಿಸಿದೆ, ಸ್ವಾಮಿ ನನ್ನನ್ನು ಕರುಣಿಸಿದೆ. प्रार्थना. प्रीतीच्या बापा, तुझ्या हातांतली आमी घेतला ते जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण. तुजे सवे आमच्या एकवटची कुणा. ह्या जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सभेंत काळजा मनाचो एकवट दिसान दीस वाडय. ही आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त वरवीं. आमेन. सर्वेस्प तुमचे सोबी आसो. तुमचे सवे आसो. सर्वपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धरता. देवाचे व्हड उपकार. मोगाचे नोम. आज आमी भगवंत सांत आंतोनीची परब आचरसिता. तुमचे खातीर विशेष जावन म्हज्या मागण्यांचा उडास करता आनी सांत आंतोनीची मजत तुमच्या कुटुंबाच्या एकल्या संद्या खातीर मागता. तशेंच तुमचे लागीं विनंती करता म्हजे पसत आनी म्हजी दियेसेस बरयली ह्या देशाच्या लोकां खातीर, ह्या जागा खातीर, तशेंच धर्म भयणां खातीर मागत जाय म्हणून तुमचे लागीं विनंती करता. तुमकां सर्वांकी बरें फेस्त आनी सांत आंतोनीचें बेसांव आशिर्वाद मागता.
पांगल्यांक बेरयांक पावता कितेंय सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हानांक व्हडांक उजोवन धाडटा दर्यांक सांगलींक तो फॉर्मायता आनल्यांक पांगल्यांक बेरयांक पावता कितेंय सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हानांक व्हडांक उजोवन धाडटा मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मोरये आशिर्वाद दिव आमकां जेजूच्या भोव पवित काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशिर्वाद बगेवून कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.